एक गिरेस्त मनीस आपल्या घरा भोंवतणची सफाई करूंक एका कामदाराक आपोवन 1000 ताका दिसवाडो दिवंक कबलात करता. दीसभर कोस्ट करून घाम वारोवन वताचो लोक घेवन काम जातोच हो गिरेस्त मनीस ताका फकत 500 रुपया दिता. ताच्या कामाच्यो चुकी खोडी काडटा, थोडे पयशे दिवन धांवडायता आनी कामदार दुखाबरीत जावन घरा परतता. नागोप, फोटो, भास्कोळपण उलोवप, चोरयो करप, लोटीक गोवाय दिवप, दुसऱ्याचे वस्तूंची आशा करप हें सगळें वायटव्या थंय येता. आनी आयच्या समाजांत तर हें चालतें जालोलें आसा. आयज मनीस गिरेस्तकायेचो गुलाम जाला. दुडवांक लागून कितेंय करूंक तयार. दुसऱ्यांक नागोवन मनीस चिंता आपूण संवसार जिखलो, पूण देवाची नीत कोणाक चुकोना. केल्ल्या मापान फारीकपण भोगचें पडटा. आयचीं दोनूय वाचमां आमकां देवभिरांतीचें जिवीत जिवंक उलो मारता. सगळे तरेचे नश्टी जिवीत सोडून एक प्रमाणीकपणाचें जिवीत आपणावंक आमंत्रण करता. तशेंच मातेवाच्या शुभवर्तमानांत स्नानदातार जुवांव हेरोदियासाक ताचें बेमर्यादेचें जिवीत सोडून एक बरें निर्मळपणाचें जिवीत जियोंक शिडकायता. आमी मनीस चुकतात, वायट रस्त्यार पावतात, पूण जेन्ना आमी आमचे वायट वळखून घेतात तेन्ना देवाची कृपा आमकां फावो जाता. देवाची भिरांत आमकां जाणवायेचो थाव दिता आनी देवाची विजमितां आमचे थंय घडूंक शकतात.